कितें आसा ना गोंयान इफी चालू आसा आनी इफी चालू आसा हेजे कोणाक फायदो आसा कितें फायदो आसा हे जग जाहीर आसा। मनोहर पर्रीकारान सांगलेले एकूच वर्सा आपूण हांगा इफी करतलो आनी पळय जाल्यार दुसऱ्या वर्सा पोरू बरें जाल्लें म्हणून अजूनय आमी इफी करता आनी गोंयानूच करता अशें करून करून कितली तरी वर्सां जालीं आतां इफी करता। ह्या इफीचो खुबशे लोक म्हाका विचारतात मॅडम इफी म्हणजे कितें म्हाका तांकां सांगून दिता तुज्या बायेचो घोव अशें म्हाका ताका सांगीन दिसता तुका खबर ना मरे सरकाराक विचार तूं ही इफी हाडटा ती आमकां खबर ना गांवान आमकां कांय खबर ना शहरांतले 4 लोकांक खबर आसा 4 लोकांक खबर ना असले सगळे जाता जाल्यार ती इफीचो अर्थ जर कोणाक खबर ना तुमी हाडून तो तमाशे कितें करता। आतां तुका खबर ना अंतरराष्ट्रीय म्हणजे वर्ल्डाचो हे चित्रपट हांगा हाडटलो आनी हांगा ते केंद्र करता खंय केंद्र करता म्हणजे केंद्र करताना वर्सां हांगा येवपाचे वर्सां हो पयसो कोणाचो मोडटा तेंचे फिल्म स्टारांचे पयशे मोडटा हो सगळो पयसो मोडटा आमच्या गरिबांचो जाल्यार गरिबांचो पयसो मोडटा इतलो खर्च करता तितलो खर्च करता हे करता ते करता डोनेशन करता कितें करता हेतून जर कोणाक फायदो ना भुरग्यांक जे शिकता त्या भुरग्यांक फायदो ना जांकां हेज्या बद्दल कांय इन्फॉर्मेशन ना असल्यांक फायदो कितें पयले 1-2 वर्सां सगळे म्हणून पणजे लायटी घालून म्हणून इफी करता जालें कितें आनी करोडांनी बील दाखयलें आतां आनी कितें तरी तशें लोक उलयता म्हणून कितें तरी डेकोरेशन करता करोडांनी पयसो मोडटा कोणाक दाखोवपाक मोडटा गांवान काय कोणाक काय खबर ना इफी कितें रे इफी कितें आमकां खबर ना लोकांक जेन्ना खबर ना त्याचो अर्थ लोकांक खबर ना फायदो कितें अशें विचार आनी आतां खंय अंतरराष्ट्रीय करता म्हणजे वर्ल्डाचो हे तुमी हांगा करता म्हणजे थंयसर जागो सुद्दां धड ना जड तुमचे कडेन जागो ना आनी हेकाच लागून म्हाजें घर इल्लीगल कोणाचें आसा खंयच्या एरियान ते पळोवन सगळ्यांची घरां उडोवन मागीर त्या जाग्यार व्हडले भव्य कितें तरी इमारत बी बांदपाची आसा इफीक लागून जाल्यार कळना लोकांनी सावध जावपाची गरज आसा कळ्ळें तुका इफी म्हणजे पिक्चराचे सगळ्यांचे नवे पिक्चर पोन्ने पिक्चर कोण डायरेक्टर कोणें बरें काम केलां कोणें हें केलां हे पिक्चर बरें जाल्यार हेका कितें मार्क कितले पडल्या तेका मार्क कितले पडल्या असले सगळे दाखोवन तुमी जेन्ना हें करता गांवान तुमी एका वर्सा लोक बोवाळ मारता म्हणून गांवान एक मदीं खंय तरी वाळपय एक पिक्चर दाखयले खंयचे एक सांग्यार दाखयले आमच्या बायणां एक दाखयले जालें हो इफीचो लोकांक तुमी फायदो करता तुमी आनी कांय फायदो करिना 4 लोकांक दाखयता आनी 25 लोकांचे तुमी कांय कळना म्हणून तुमचो अंतरराष्ट्रीयचो जो प्रोग्राम आसा पळय तो खरें म्हणल्यार फिल्म एरिया खंयसर आहा बॉम्बे थंयसर खंय खरें म्हटल्यार ते सगळें करपाचें न्ही थंय स्टार थंय आसा आज न्हू आमी ल्हानपणा पासून पळयता की पिक्चराचे हिरो हिरोईन सायड एक्टर म्हण नाका डायरेक्टर म्हण नाका सगळे बॉम्बेचे हे घर कशें आहा की फिल्म हेजे हांगा गोंयान हाडून तुमी तेंकां सगळ्या लोकांक हाडटा मागीर तेंकां हांगा जागो दाखयता तेंकां घरां दिवंक लायता तेंचे हांगासर एक कितें ते म्हणटा न्हू सायड में घर तसले तेंकां घरां करून दिता तेंच्या घेतल्या उपरांत तेंची अख्खी प्रॉपर्टी ते लोक घेतात आनी हांगासर सुशेगाद म्हणून रावपाक येता सगळे फिल्म स्टारांनी हांगा घरां बांदल्या ताका जबाबदार कोण प्रायवेट प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी कितें तरी करून तुमी तांकां विकतात आनी त्रास करून घेता आतां आंतरराष्ट्रीय करता आमच्या गोंयान कांय फिल्म ना आमचे जे भुरगे आसा कलाकार आसा तेंचे तुमी पाड घालून दवरला तांकां त्या कला अकादमी तांकां नाटक करूंक मेळना तो शहनशाह पळय ताजमहल बांदतालो तो गेलो आनी तुमी आसा आतां कितें फायदो तुमचो फायदो कितें त्या कलाकारांक पयशे दिना तांकां ते प्रोग्राम करूंक दिना तुमकां जर इतलेच चटक आसा त्या इफीची जाल्यार त्या आमच्या गोंयांत जे लेखक जे कलाकार जे फुगडी घालपी असले लोक जे आसा जे खरे संस्कृती आमचे हे करता ते तांकां तुमी वाव दिना तुमी कोणाक दिता ते बॉम्बेकारांक न्हू मागीर तांकां सांगा न्हू ते थंय घाल म्हणून हांगा आनी कित्याक काय तुमकां तांकां ते सगळे पळोवपाक जाय तांकां ती कशी न्हेसतात कशी भोंवतात तुमच्या वांगडा मागीर तेंचे बसणे उठणे हे सगळें करपाक जाय म्हणून तुमी तांकां हांगा हाडटा ते कलाकार केन्ना केन्ना पळय बहिश्कार घालता तुमचेर बहिश्कार घालता कितें म्हणून की आमकां नाका हें म्हणून सगळें
तरी सुद्धा तुम्ही तांकां एकट्या तरी कलाकाराक तुम्ही बरें प्रोत्साहन दिला? तबल्यावालो गेलो, पेटीवालो गेलो, नाटकान काम करपी गेलो, विनोदी कलाकार गेलो, सगळे कलाकार गेले, कोणाक दवरूंक ना तुमी? कित्याक शेनशाही गेलो, शेनशाह आसलो तोय गेलो, ताजमहल बांदूंक पावलो ना, सगळे घोटाळेचे घोटाळे, आमचे पयशे तुम्ही अशे पाड घालता आनी झेत मात्र व्हडले मारता, तुमीच फक्त झेत मारता आनी हो सगळो हे 10 रुपया मोडटा, 1000 रुपया तुमच्या बँकेन पावता, 10 रुपयाचे हांगा काम करता तुम्ही, 1000 रुपया तुमच्या बँकेन पावता, असल्या रितीने तुम्ही काम करता आनी आतां आंतरराष्ट्रीय करता. आंतरराष्ट्रीय करून गोंयांत तशी जागो जाय पडटा, जागो जाय पडटा, तसो जागोच जर धर सारको ना जाल्यार कितें करतलो तूं? त्या घोडान ओल्ड हे ते हॉस्पिटल, ओल्ड हॉस्पिटल ते आमचो बाबा थंय आसलेलो एडमीट म्हणून म्हाका ते सगळी एरिया खबर आहा. त्या ओल्ड हॉस्पिटला कडेन तूं आनी हांव आनी तुवें रस्त्यार म्हणून कितें नाटक केलां, ते कितें कितें झेत मारतात तुमी? हे सगळें तुमचें चल्लां पळय न्हू, फक्त तुमकां हे आजयेचो बटवो कितें तरी लागीं करपाक आनी तुमकां मस्ती करपाक आनी तुमचे बोल्सां भरपाक लागून हें आमकां दिसता. देव बरें. जेन्ना आमच्या गोंयान पेन्शन दितले आमचे कलाकार ते दिना, कितें लागून? पळय ते कलाकार पेन्शन म्हणजे केन्ना सांगलेले, ते कोरोना येयल्लो पळय तेन्ना ते पेन्शनाक लागून उलय जाल्यार, कित्याक सगळें काम ठप जाल्लें. जेन्ना आमचे कलाकार जे आसलेले, जे कला अकादमीन जे आपले प्रोग्राम दाखयताले, नाटक दाखयताले, सडनली ते उदक गळोंक लागलें. आमचो गोविंद गावडे जो मिनिस्टर आसलेलो ते ताज महाल बांदता म्हटलेले, ते सगळे पाठ केले, 70-80 करोड थंय काबार केले, तुका तांकां पेन्शन दिता म्हटलेले ते दिवंक ना. आतां आनी आंतरराष्ट्रीय करता म्हणटा. अरे तुमी गोंयचे कलाकार जे बारीक बारीक कलाकार जावं तांकां व्हडले कितें हांगासर तुमी जे दिवंक जाय ते दिना आनी ताकाच लागून ते फुडें सरूंक जाताना तुमी तांकां सारकें करिना आनी आंतरराष्ट्रीय हाडून आमच्या गळ्यान घालता. म्हणजे सगळे जगा वयले येवन तुमचे हें करपाक, तुज्या घरान कोण आसा ताका पयलीं बरें करून पळय मरे, ते कला अकादमी सारकी कर मरे. 100 कोटी कडेन पावले मरे ते तुजे खर्च तेजेर. आतां इतलो खर्च करून सुद्दां धड त्या कला अकादमीन कांय ना मरे. इतले सगळे गोंयच्या भुरग्यांक लागून तुका काय करपाक दिना. आंतरराष्ट्रीय करता खंय गोंयकारांक ते पेन्शन तांकां दिता म्हटल्यार कितल्या जाणांक पेन्शन मेळटा, कितल्या जाणांक पेन्शन मेळटा. कितले तरी ती बरवे म्हणून एक कलाकार आसली, ती बाबडी शेवटी हांगा पोटा पड्यांक ना म्हणून भायर पावली काम करपाक, उगडास दवर. असे कितले तरी कलाकार खंय तरी काम करून आपले पोट भरूंक लागले. कित्याक हेंच्यांनी ताज महालाची लायली वाट आनी आंतरराष्ट्रीय करता काय तेंचे मरे. खरें तुका सांगता, तांकां आपले स्वार्थ आसता, दुसऱ्याचे कांय पडोन वचोंक ना.